अष्टविनायक नमो नमः मंगलमूर्ती मोरया गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः। श्री गणरायाक वंदन करून सगळ्यांक पयली चतुर्थीची सगळ्यांक हुनहुनीत परबी आणि गणपती जेन्ना येता म्हणजे एक गणपतीचे आगमन जाता तेन्ना वर्सभर सगळी जाणां रावतात आणि ह्या दिसांनी ह्या चतुर्थीच्या दिसांनी एक आनंदमय असो खुशयेची गजाल आसा आणि मोठ्या दबाज्यांनी अशें म्हणपाक शकता की आमी कोंकण गोवा आणि चडशा भागांत म्हणजे कारवारच्या भागांनी हो चतुर्थी जी आसा ती खूब मोठ्या तरेन मोठ्या दबाज्यान मनयतात आणि ह्या चतुर्थीच्या निमतान घराघरांनी वेगळे वेगळे गणपती जेन्ना मनयतात आणि त्या निमतान जे लोक जे घरातले जे परिवारातले लोक जे आसा ते वेगळे वेगळे भागान कामां खातीर खंय तरी अशे शिकपा खातीर भायर आसतात ते ह्या चतुर्थीच्या सणा खातीर खास करून एकठांय येतात आणि हीच एक अशी एक हें आसा की चतुर्थी म्हणजे सगळ्यांनी मिळून फॅमिलीन सेलेब्रेट करपाचो हो असो एक सण आसा। त्याच बरोबर आमी पळयता की खुबशे कडेन सार्वजनीक गणपती मनयल्ले गेल्ले वयता आणि त्या सार्वजनीक गणपतीक म्हणजे जशे की पुलीस स्टेशन जावं खंयचे संस्था जावं अशे वेगळे वेगळे संस्था जावं स्कुलांनी गणपती आणि गणेश चतुर्थी सेलेब्रेट करतात। हाचो उद्देश असोच की जेन्ना परिवार जेन्ना जो आसा तो एकठांय येवपाचो आणि एकदम खुशयेन सगळ्यांनी एकठांय मेळून हो सेलेब्रेशन करपाचो हो त्याचा मागचो एक उद्देश आसा आणि ह्या गणपतीच्या हातून की लोकांक तेजो एक खुशी मेळटा की आणि गणपती कडेन मागूनच खंयचें जें काम आसा तें गणेश कार्याच्या शिवाय खंयचेंच जायना तेन्ना ह्या गणेश मूर्ती जी आसा ती तेज्या खातीर सगळ्यां कडेन मागता की आमच्या गोवा न्यूज नाव परिवारा कडल्यान तुमकां सगळ्यांक मनोनीत परबी। अष्टविनायक नमो नमः मंगलमूर्ती मोरया गणपते नमो नमः। आणि त्याचो सार्वजनिक गणपती तो 9 दिसाचो आसता। कितलीशीं वर्सां जाली आयज म्हाका दिसता हे आमचे 16वें वर्स जे ते सार्वजनिक गणपती उत्सव एक मोठ्या प्रमाणे मनयता। आख्ख्या गोंयभर मुरगांवच्या राजाचें आयज एक नांव आसा आणि आयज खरेंच आमकां खंय तरी आमी म्हणटा भाग्यवान कित्याक आमकां आयज जी फर्स्ट पुजा जी आमकां आयज मुरगांवच्या राजाची जी गणपतीची ही करपाक खंय तरी आमकां तेजो लाभ मेळ्ळो आनी आतां आमी पुजा केलेली आसा। हांव मागता देवा गणपती कडेन कितें ससोत तेजो आशिर्वाद आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो तशें तेंच्या आख्ख्या फॅमिलीचेर तेंच्या बाळांचेर भुरग्यांचेर सगळ्या म्हाज्या भयणीचेर भावांचेर जे आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तेंचेर असो तेजो आशिर्वाद आसचो आनी आयज मुरगांवचो राजाचो जो आशिर्वाद आयज आख्ख्या आमच्या सड्यावयच्या लोकांचेर आसा। खूब जाणांची मनोकामना पूर्ण जाल्लेली आसा जी हांगा मागून घेतलेली आसा। आयजूच हांव पळयतालो कोणाचे गेल्या फावटी मागून घेतले जी मनोकामना पूर्ण जाल्या उपरांत ताणें कितें तरी हांगा दान केल्लेलें आसा भांगाचे वस्तू हाडून। सो अशे खुबशे लोक ह्या मुरगांवच्या राजा कडेन मागून वयता आनी एक चमत्कारी शक्ती आसा ह्या आमच्या मुरगांवच्या राजाच्या फाटल्यान तेज्या लागून लोकांक तेजेर विश्वास आसा आनी आख्खो आमचो सड्याकार अशे आख्खे मुरगांवचे आनी गोंयचे लोक सुद्दां हांगा तेजें दर्शन घेवपाक लागून येता आनी जेन्ना विसर्जनाच्या टायमार तुमी मुद्दाम पळया हजारांनी लोक भायर सरून विसर्जन बाप्पा मोरयाचें विसर्जन करपाक लागून फुडाकार घेता। हांव मागता आख्ख्या लोकांनी हे गणपतीचें दर्शन घेवचो तेजो आशिर्वाद घेवचो आनी तसोच सगळ्या मुरगांवच्या लोकांक तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांचो गणपतीचो सदांच आशिर्वाद आमचेर आसचो। समस्त गोंयकारांक तशेंच मुरगांवकारांक गणपतीची गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा। आणि आयज आमी स्थापनाची अभिषेक केलेलो आसा आणि मुरगांवचो राजाचे दाना 11 दीस आसता ह्यो आणि विविध कार्यक्रम घडोवन हाडटा। महाप्रसादूय आसता सगळीं जाणां येवन हेचे लाभ घेता आणि सगळ्यान बरें म्हणल्यार खूब जाणांची इच्छा हांगा मुरगांवच्या राजाक तेगेली पुरी जाता हे मान्यता आसा। सो देवा कडेन मागता की आमचे सगळे मुरगांवाच्या लोकांची इच्छा पुरी जावं तांकां सुख समृद्धी लाभ जावं आणि सगळीं जाणां सुखान रावपाची इतली देवा कडेन प्रार्थना। सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः मंगलमूर्ती मोरया गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक
अष्टविनायक नमो नमः गणपती बाप्पा मोरया. गणपती आज आम्ही गोंयांत दवरता आनी गोंयच्या गणपतीची खासियत गोंयच्या गणपतीची खासियत म्हणजे आज तुम्ही आताच जशें पळयलें जाल्यार सगळे कुटुंब एकठांय येता. कोणी भायर आसता, कोणी आपल्या परदेशान आसता, कोण मुंबय दिल्ली खंय आसतात आपल्या कामा निमित्तान. ते सगळे कुटुंब एकठांय येता आनी एकठांय येवन एक मोठ्या प्रमाणात आमी गणेश चतुर्थी साजरी करतात. आनी त्या खातीर चड उमेद दिसता की म्हणजे खूब जाण आपापल्या कामा निमित्तान खंय खंय आसतात, पूण जेन्ना सगळे एकठांय मेळटा तेन्ना परत नाती एकठांय येता. एक कुटुंब जे आमी ही गणेश चतुर्थी मनयता आनी त्या खातीर गोंय ह्या कुटुंब गणपती खातीर खूब फामाद आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की आमी म्हणटा की गणपती हो निसर्गाचो देवता नाजाल्यार पर्यावरणाचो देवता. तेन्ना आमी सगळ्यांनी ही गणेश चतुर्थी मनयता आसतना देवा कडेन गाराणें घालता आसतना ताजे कडेन कितें मागता आसतना आमी सगळ्यांनी एक लक्षांत दवरचें की पर्यावरण राखप आज आमची प्रत्येकाची काळाची गरज आसा. आनी तुमी सगळ्यांनी निसर्गाचे देवतेक जेन्ना आमी तांकां कितें मागतात तेन्ना देवाकूय आमी एक निसर्ग राखून आमी तुमची गणेश चतुर्थी मनयतात अशी एक मेसेज सगळ्या कडेन वचपाक जाय. चतुर्थीच न्ही जाल्यार गणपती देवाक आमी प्रत्येक गोश्टीक हिंदू धर्मान खंयचीय गोश्ट जाता आसतना आमी गणपतीक पयलो मान दितात, तांची पुजा पयलीं करतात. सो म्हाका दिसता वर्सभर आनी आमी आसा म्हणसर पर्यावरण राखप, निसर्ग राखप आनी आमच्या फुडल्या पिळगेक कितें तरी आमी दवरप ही आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. आमची तुमी सगळे दवरतले अशी म्हाका खात्री आसा. परत एकदां सगळ्यांक गणेश चतुर्थीच्या शुभेच्छा. देव बरें. सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांक चवथीची उमेद करपी आमची चवथ आमच्या मूळ घरान देव दिसाचे गणपती करताले. एक ते आमी पळयला आसतले त्या निमतान आमचे सगळे कुटुंब एकठांय जाता. अशीच गोंयची खासियत म्हणटा तशी चवथ घराघरान जाता. सार्वजनीक गणेशोत्सवा पेक्षा घरांतली चवथ गोंयांत खूब दीस जाता, खूब कडेन जाता आनी प्रत्येक कुटुंबान अशीच बरें आनंदाचें अशें वातावरण आसता. चवथीक आमी सगळे जाण सगळ्या कडेन मागता की ही चवथ तुमची सगळ्यांची बरी वचूं देवा तुमकां सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य दिवं. आनी हें सगळें करतना पर्यावरणा खातीर आमचो जो कितें हातभार आमी लावंक शकता म्हणजे चवथ मनयतना पर्यावरण राखपाचो एक संदेश आमी सगळ्यांक दिवया. फोग मारतना जावं आनी कितें करतना सेफ रावात. तशेंच गणपती पावयतना निर्माल्य एका रिस्पॉन्सिबली सगळ्यांक म्हणजे जंय जंय कलेक्शन आसा थंय दियात. हें एकूच अपील करता सगळ्यांक परतून एकदां चवथीची उमेद करता. गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः मंगलमूर्ती मोरया. गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः गणपती बाप्पा मोरया. गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः मंगलमूर्ती मोरया. गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक नमो नमः अष्टविनायक नमो नमः गणपती बाप्पा मोरया. घृतमंगलतिलकः कस्तूरितिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे नवमुक्तिकं करतले वेणुकणे कंकणम् अद्य क्रोधिनाम संवत्सरे दक्षिणायने हेमन्तऋतौ अद्य शुभनाम योगे शुभकरणे एवं गृहकाले गृहगुणविशेषण उद्वाद्वन्त विशेषण विशिष्टायां शुभपुण्यतिथौ मम आत्मनः सकल धर्म शास्त्र. गणपते नमो नमः सिद्धिविनायक
अष्टविनायक नमो नमः